धनगर समाजाचा धनगर समाजाचा बोलो बोलो भारत माता की बोलो बोलो भारत माता की. The Dhangar community has renewed its demand for scheduled tribe status in Goa after years of efforts to secure inclusion in the state's ST list. Dhangars are currently classified under the other backward classes, while Goa's notified ST list includes the Gauda, Kunbi and Vedip communities. The community is now pressing the government to take the matter forward with the centre. The demand for ST status has been pending for years. The Dhangar community has sought inclusion in the scheduled tribe category, arguing that recognition would give it access to constitutional safeguards and benefits available to notified tribal communities. The community is, however, still outside Goa's ST list and remains classified under the OBC category. Earlier proposals to secure ST recognition have failed to clear the process at the centre, leaving the demand unresolved. The latest effort is now focused on taking the issue back to the centre. आज एसटी रिजर्वेशना खातीर जी उटा संघटना आनी दुसरे वटेन जे धनगर समाज आसा हेंचे सद्याक धांवपळ सद्याक जाले कडेन आसा आनीक उटा संघटनेक सद्याक जी सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक नोटिफिकेशन धाडल्या की तुमकां एसटी स्टेटस दिता म्हणून ह्या हेंचेर सद्याक ते उमेदीन आसात आनी दुसरे वटेन जो धनगर समाज आसा हो सद्याक खंय तरी दुखवलो आसा ते कितली वर्सां जालीं मागतात की आमकां एसटी स्टेटस दिवचें म्हणून पूण तांकां आजून मेळना. हेजे खातीर आज धनगर समाजाचे जो प्रेजिडेंट आसा आनीक पयलींचो डेप्टी सीएम आनीक केपेंचो पयलींचो आमदार बाबू कवळेकर हे आज जो BJP पार्टीचा गोंयचे दामू नायक आसा एक मेळ्ळे आनी तेणी आपल्याली ग्रेवन्सीस घातले कडेन आसा. एक वटेन उटा संघटना झगडटा की आमकां बेगीच्या बेगीन दिवच म्हणून आनी दुसरे वटेन जो धनगर समाज म्हणटा की आमकां इन्क्लूड करची म्हणून. सद्याक इलेक्शन आतां लागीं पावले कडेन आसा आनी खंय तरी हे 4 मतदारसंघ तांकां जे आसात हे उटा दिवचे पडटले आनी हेजे खातीर जायती घडामोडी ज्यो आसात ह्यो आतां हेजे मुखार जावपाच्यो आसा. आतां पळोवया सरकार हांकां उटा संघटनाक 4 नोटिफाय करतलो आनीक तितूंत भितर हे जे धनगर समाज आसा हांकां इन्क्लूड करतलो हे पळोवचें पडटलें. आनी एक वटेन तुमी पळयतात की फाटल्या दिसांनी कितलेशे कडेन घडामोडी केप्यां जाल्यात सांग्यार जाल्यात हेजे सारके आनी हेजी व्हडल्यो घडामोडी जातल्यो ह्यो येणारो काळ तुमी येतलो तो तेन्ना तुमी पळोवचें पडटलें. पर आमी सीएमाक अशेंच मेळ्ळे सीएमान आमकां आश्वासन दिल्लें आसा आनी ताका लागून आमी अध्यक्षाकय आमी रिक्वेस्ट करपाक येयल्ले कित्याक आमी खुबशे आमचे गांवांनी मिटींग चालू आसात 52 मिटींग जाल्ले आसात तालुक्याच्यो मिटींग 4-5 मिटींग जाल्ले आसात फुडली शेनवार येता आनी मिटींग आसात आनी प्रत्येक कडेन जे वातावरण इतलें आमचें हें जाल्लें आसा की अस्वस्थ अशें लोक जाल्ले आसात आनी आमकां आमच्या समाजाच्या बांदवांक म्हणटा अशें सांगपाक कन्विन्स करपाक ताका शेवट येता. तांचो एकच प्रश्न आसता सगळ्यांचो की ते गेली 23 वर्सां आमी अहवाल धाडीत आसात स्क्रुटिनी चालू आशिल्ली आयज 23 वर्सां उपरांत स्क्रुटिनी खंय तरी कंप्लीट जाल्ली आसात सगळे पेपर वर्क जाल्ले आसा आनी आज RGI समाधान जाल्लें आसा RGIचे समाधानकारक जे सगळें आमी केल्लें आसा तरी देखून आजून कित्याक जायना आनी हेची रिप्लाय आमकां दिवपाक खूब कठीण जाता. आमी म्हाज्या भितर आसात पक्षाचे उपाध्यक्ष आसात म्हाजे उपमुख्यमंत्री काम करतात सगळ्या पक्षाच्या भितर आमी अनेक पदाधिकारी आसात आनी सरकार आमच्या दोन्ही कडेन सरकार आमचोच आसा पूण आतां सगळें जालें आसतना सुद्दां कित्याक जायना अशें लोक जेन्ना प्रश्न करतात तांकां रिप्लाय दिवपाक आमकां जायना. पयलीं आमची कशी जायी की स्क्रुटिनी चालू आसली स्क्रुटिनी चालू आसा कितें तरी ते आमचे कडेन मागतात आमी तांकां दितात पेपर वर्क आमी चालू आशिल्लो आयज खंय तरी कंप्लीट जाला टोटल कंप्लीट जाल्लो आसा 23 वर्सां उपरांत आज कंप्लीट जाला 6-7 अहवाल जाले सगळे त्रुटींचें निवारण केल्लें आसा तरी देखून कित्याक जायना. ताका लागून आमी RGIचे मिनिस्टर म्हळ्यार देशाचे गृहमंत्री तांचे जाता तितले बेगीन तेंचे अपॉयंटमेंट घेवचें आनी आमचेर हो अन्याय जाल्लो आसा तो आमच्या समाजाचो सगळ्यांक लोक मानतात आमचेर अन्याय जाला म्हणून तो अन्याय दूर करपा खातीर जाता तितली बेगीन अपॉयंटमेंट घेयात आनी आमकां न्याय दियात अशें सांगपा खातीर आमी गवळी धनगर समाज जो आसा त्या समाजाक राजकीय त्यांची आरक्षण त्यांची अनेक वर्सांची त्यांची मागणी आसा आणि त्याची ती प्रक्रिया दिल्ली दरबारी चालू आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आणि ते कंटिन्युअसली ती फॉलो करीत आसा. गाकुवेद म्हणून त्या वेळाचेर सगळ्यांचो एकठांय आशिल्लो तातूंत भितर
हे 3 समाजांचे मान्यता मेळ्ळी. फक्त एकच धनगर जो समाज आसा जो मुळात सुरवाती पासून 1963 पासून तेंच्यान आतां पर्यंत जो सगळो प्रयत्न करीत आसा. सगळ्यांत पयले आरक्षणाची मागणी तर तांचीच आशिल्ली आनी तांची मागणी सरकारी दरबारात टॅक्निकल प्रोसेसाक लागून खंय तरी वयर सकयल जायत आसा अडकून. ती तांची मागणी आसा ती बेगीन जावपाक जाय आशिल्ली. For the Dhangar community, the issue is now about whether another political push can finally translate into recognition. The community remains outside Goa's notified ST framework even as the demand continues to gain political attention. The next step will depend on how the state government takes up the matter with the centre and whether the objections to Dhangar inclusion can finally be addressed. Ramesh Naik Raut, Subhashish Govekar and Bhaktipai Balgi for Goa 365.